कुणबी नृत्य विजया कला मंडळ फोंडा कुर्टी तुमच्या मुखार सादर करता। कुणबी नाच हो एक गोंयचो पारंपारीक नाच जो खासा करून गोंयांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांत जाता। कुणबी समाजाचे सैमा कडेन आशिल्लें नातें, तांची शेतांतली जीण तशेंच एकचारपणाचें नातें ह्या नाचांतल्यान बेस बरें आमकां दिसून येता। ह्या नाचांतलीं गितां ही खास करून मोगाची काणी, दिसपट्टी ग्रामीण जीण तशेंच शेतकाम ह्या विशयाचेर आदारिल्ली आसता। आनी ह्या नृत्यांतल्यान एक सामाजीक संदेश, एक बरो सोशियल मॅसेज दिवपाचो यत्न जाता। एक सादो पूण तितलोच प्रभावी लय आनी ताल हांचो सुमेळ आशिल्लो हो कुणबी नाच। पारंपारीक तांबड्या रंगाची कुणबी साडी हे ह्या नाचाचें खाशेलेपण। गोंयचें गिरेस्त पारंपारीक दायज आनी सांस्कृतीक परंपरेचें दर्शन घडोवपी हो नाच खासा करून शिगमो, धार्मीक उत्सव, शेतकापणी वा कुणबी समाजाच्या स्नेह संमेलना वेळार हे नृत्य केल्लें आमकां दिश्टी पडटा। सादर आसा कुणबी नृत्य।